जेजूची उतरां संवसारी पुंजावणे तावन सर्गी पुंजावणेशी बोट करतात. जेजू आज संवसारांत सर्ग पुंजावची भास उलयता. विशेष करून जेजू पळया सर्व तरांच्या आपस्वार्थातावन अलग रावंक सत्राय गेया. कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस्त जाव येत पूण ताचें आस्तबदीक ताचें जीवन जायना म्हणचे मुखांत्र ग्रेस्तकाय आनी जिवीत दोन विविंगड गजाली म्हणले परी देखता वा ग्रेस्तकायीच आपलें जिवीत म्हणून लेखच्यांचें चिंतप तुदविता. जेजून वपारींत सांगलेल्या ग्रेस्त पिशाची जिणी आपस्वार्थाची काणी. ताची ग्रेस्तकाय ताका ताच्याच संवसारान बुडोवंक करता मात्र न्ही, ताका देवाक आनी मनशांक दोगांयकी विसरूंक करता म्हणलें म्हत्वाचें. ग्रेस्तकाय वायट न्हय, बगर देवाक आनी पेल्याक विसरूंक करची ग्रेस्तकाय मारेकार. वपारींतलो ग्रेस्त आपणा इतल्याक चिंता, आपणा इतल्याक उलयता, हांव अशें करतां हांव तशें करतां म्हणटा. म्हजें पीक, म्हजीं खोटारां आनी म्हजो माल म्हणटा. देवाचो उगडास नासल्याक वा पेल्याचो उगडास नासल्याक देवच उलोवन आयचे राती तुजो जीव तुजे लागचो पाटी विचारचो आसा म्हणटाना ताच्या जिवाचो धनी तो न्हय म्हणून देव स्पश्ट करता. हें कळीत नासलो पिसो जाता. हांव ची काणी देव आनी पेलो हातून ग्रेस्त केल्यार हांव म्हणलो सर्गी ग्रेस्त जायत आनी हीच सर्गी दिरवी पुंजावची रीत.